इल्लोसो कुडको खाल्लोलो म्हाका आनी खावशें दिसलें पूण तें सोरपात्याल म्हणटा तें खाल्लें ना रे ताका पळोवन तुजो पोट भरलें चेडवाक जेवणाचें पडोंक ना नाचपाचो आसता बार वाच मोर म्हणोन बाबड्या मुजगाक दिना तार तस तो सोंपतोच कावकान भितर सोऱ्याचें आसता बार आरे दावीक बुडोवंक तुका रोज दिसता जाल्यार फेणयेचें इलें मार 2-3 पेग फेणयेचें मात तोच मागीर कितें पळयताय शेगी कोंकानी कोण उलोयना सगळीं इंग्लिशीन टॉकिंग कोण एकलो माग म्हणून लागलो मिस्टर वॉटार यू लुकिंग आरे तो कोण जाणा नाचता ना मिसता गोरी कॉस्ट्यूम चेकिंग Thank you. Well, ladies and gentlemen, can we have a bigger round of applause for Lawrence the Ponda? Everybody, come on, let me see you clap for Lawrence.